आरे बरोबर रे व्हिडिओ काढा हय किती किती येले सोमेश केपेंकारांक माय मोगाचो नमस्कार. मोगाळ भाव भयणींनो, आज म्हजी परबी आमच्या सगळे केपेकारांक तशेंच धार बांदोडा सांग्याच्या आनी काणकोणच्या हे चारय तालुक्यांच्या लोकांक उनुंदीत परबी. आज खुशालकायेची खबर केपेकारांक, कित्याक जे तिसरे जिल्हा जाता वो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता हेचे हेडक्वॉर्टर्स आमच्या केपेंच्या मतदारसंघात जाता. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी खुशाल ही तिसरी जिल्हा वो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणून. आनीक जेन्ना हो प्रपोजल वो रेजोल्युशन विधानसभेन आयिल्लें तेन्ना काँग्रेसाच्या आमच्या तिनूय आमदारांनी सपोर्ट केल्लो हे थर्ड डिस्ट्रिक्टा पासत. आनी आमचे विचार आशिल्ले की हेडक्वॉर्टर्स केप्यां जावचे म्हूण. आनीक हो पुरावो जेन्ना आमी उलयले एसेंब्लीक हो पुरावोय आसा. आतां सांगपाची गजाल म्हणल्यार थोडेशे मनीस आपणाक क्रेडीट घेतात. क्रेडीट घेवपाक कांय हरकत ना, पूण 2021 जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे विचार आयिल्ले हेच मनीस ओपोज करपाक आशिल्ले. हेचे पुरावे एसेंब्लीक आसात. सो म्हजी आनीक पाटी शाबासकी केपेच्या मोगाळ भाव भयणाक. हे डिस्ट्रिक्ट जावन आमकां जायतो फायद्याक पडटलो. एडमिनिस्ट्रेशना वरती मायट बीन हेल्थ, एड्युकेशन जावं पुलिसाचे हेडक्वॉर्टर्स आनी जायते फंड्स आमकां सेंटरासून हे थर्ड डिस्ट्रिक्टाक येतले. सो आमची उदारगतूय जातली. आमदार ह्या नात्यान हांवूय खुशाल. बट अशें एक चिंतपाची एक गरज आसा की जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली आनीक जशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हणलां की हे एरिया डेवलप जातल्यो. आमी डेवलपमेंटाचेर आमी ओपोज न्हू, बट हो डेवलपमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावपाक जाय. आनीक हो डेवलपमेंट लोकां पासत जावपाक जाय, गोंयकारां पासत जावपाक जाय, केपेंच्या तशेंच बाकीच्या तिनूय तालुक्याच्या लोकां पासत जावपाक जाय. हो भायल्या पासत जावपाक जायना, गोंयकारां पासत जावपाक जाय. आनी हेच आदारान म्हाका दिसता हांव सांगूंक सोदतां आमच्या गोंयच्या सरकाराक, जे आमचें तूं आतां रस्ते काडूंक सोदता फ्रॉम काणकोण टू केपें, हो न्यू रोड जे दोंगरांतल्यान येतलो, आमचें दोंगर आमचें सोयम राखपाची गरज आसा. आनीक आमी मागतात ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन की जेन्ना हो डेवलपमेंट जातलो, हे थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली, लोकांचें चिंतून सोयंबाचें चिंतून डेवलपमेंट करचें ना, खालीच डिस्ट्रिक्टाच्या नांवान डेवलपमेंट करून सोयम आमी पेडे करूंक जायना. सो आनीक पाटी शाबासकी केपेंच्या लोकांक. आमदार ह्या नात्यान तुमकां शाबासकी दिता. आनीक खरेंच हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आमच्या पासत बऱ्याक पडटलो असो सजमता. आनी आनीक पाटी सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना जुलयाच्या म्हयन्याक एसेंब्लीक जेन्ना हो मुद्दो रेज जालो, हो क्वेश्चन की थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून आमचो सरकार, आमचो ऑनरेबल CM केपें, सांगे, धार बांदोडा आनी काणकोण हे 4 तालुका मेळून एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता अशें म्हणून न्यूज येयनाका हांवें रोखडेच एक वॉयस मेसेज हांवें आमच्या ग्रुपांक शेअर केली. अशें न्यूज आयकता बरोबर. आनी तो म्हगेल्या विथीन हाफ एन आवरा भितर व्हायरल जालो आमच्या केप्यां सगळे ग्रुपांक. आनी म्हाका दिसता तो रोखडो बाबू कवळेकराक मेळ्ळो. आनी म्हाका रोखडेच फोनां आयलीं सगळ्यांनी. संदेश हेगडे देसायान कॉल केलो, अंजलीसान कॉल केलो, बाबून कॉल केलो. पालो इमिजिएटली आमी आत्तां पालो अर्जंट CMा कडेन अपॉयंटमेंट घेतला. कळ्ळें न्ही, 3 नाका 4 सुमार अपॉयंटमेंट आशिल्लो आनी 1:30 सुमार आमकां कळ्ळें. आनी आमी फास्ट सगळे कावन्सिलर थोडे मेळोन, हांव, अंजली, संदेश हेगडो देसाय, आमचो फारूक आशिल्लो, आमी सगळे CMा बरोबर आमी CMाक वचून मेळ्ळे. एका बाबू कवळेकरा बरोबर वचून आमी CMाक मेळ्ळे. आनी CMाक हांवें डिटेल एक्सप्लेन केलें आमची केपेच्या बद्दल.
कळ्ळें न्ही. केपें आमचो एक पयलींच्यान एक हेडक्वॉर्टर्स पुर्तुगेज टायमार साकून हेडक्वॉर्टर्स, ती आमचो सिव्हील कोर्टूय पयलीं आशिल्लो, आनीक तें सेंटराक पडटा. सांगें, केपें, धारबांदोडा, काणकोण हे सेंटराक केपें पडटा. म्हणून आमकां 1988 डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस दिल्ली, RTO ऑफिसूय आमकां केप्याच दिल्ली, सेंटराक पडटा अशें म्हणून. कळ्ळें न्ही. सो ते आमी CMाक सगळें एक्सप्लेन केलें. CMान मागीर सांगलें कितें, आपण ताचेर स्टडी करतलो आनी कितें तें आपण करतलो म्हणून. कळ्ळें न्ही. ह्या सायडीन कुडचड्या वयले, ते सायडीन कुडचड्यार येवचें अशें म्हणून तांचोय डिमांड आशिल्लो कुडचड्याच्या लोकांचो. कळ्ळें. तर हाजेर मागीर आमचे आमदारांनी असेंब्लीक हें केल्लो की जावचें अशें म्हणून. सुभाष फळदेसायांनी ताजेर केपें जाल्यार बरें अशें म्हणून ताणें हें केल्लें. पूण बाबू कवळेकर सारको फाटीं लागलो, इतलें म्हाका इन्फॉर्मेशन आशिल्लें की 4 दीस पयलीं सुद्दां म्हाका कळ्ळें ही खबर अशें अशें आहा म्हणून. पूण लास्टाक आमचे सहकार जाले आमच्या हॉनरेबल CMान डॉक्टर प्रमोद सावंतान की केपें हेडक्वॉर्टर अशें म्हणून एक खुशावती डिस्ट्रिक्ट म्हणून काल तेणी एक डिक्लेअर केलें. आनी इवन आज हांवें न्यूज पळयलें जाल्यार मोरगांवच्या कलेक्टराक सुद्दां चार्ज दिला की ह्या डिस्ट्रिक्टाचे ते कलेक्टर अशें म्हणून. कळ्ळें. तर हांव आमचे सगळे केपेंच्या लोकांच्या वतीन आमचे हॉनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव एप्रिसिएट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कळ्ळें न्ही. CMान जें केलां आनी नांव दिलां इज अ परफेक्ट नेम बिकॉज दीस तालुकाज केपें, सांगें, धारबांदोरा, they are from hinterland and this river starts at Mangal at the foot of river, at the foot of a mountain. And it travels into this talukas. Therefore, this is a fitting name as Kushavati, Goa, for the 3rd district. आता तुम्ही हॅपी आसा हेजेर? I am very happy and I extend my full cooperation and support to Honorable CM for giving us this opportunity as the 3rd district and to be the members of the 3rd district as senior citizens. ओके. हांगा कांयच चेंजीस जावपाक जाय कित्याक कलेक्टर ऑफीस बट जावपाक जाय. This was a neglected taluka and it has been neglected by the elected people. And we see a sunlight that this district will definitely get upliftment and a lot of tremendous work will take place. आनी बाजार सुद्दां लोकांले वाडटलो. होय, बाजार वाडटलो, एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस वाडटली. जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटीव सेंटर हो आसा तो डबल जातलो आनी देर वील बी लॉट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर टू बी क्रिएटेड एंड द पीपल वील हॅव इट. खरें म्हणल्यार पयली सुवातेर हांव गोवा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टी अध्यक्ष दामू नायक हांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. तुमकां खबर आसतलें जुलय म्हयन्यान ही खबर स्टार्ट जाल्ली की 3rd डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून. तेन्ना आमी बाजारकार जे बाजारांत शॉपां आसात म्हणजे तातूंत भितर भिशे आशिल्ले, दलाल आशिल्ले, मागीर संजू बोरकार, मागीर राजू सुंगटणकार आशिल्लो, आमचे बाकीचे सगळे जितले शॉप ओनर पळय जे आसा सगळ्यांची नांवां घेना पूण शॉप ओनर पळय जे जितले बाजारांत आशिल्ले सुजीत मनोज ट्रावलीकर आशिल्लो, हांच्यांनी हांकां एक कन्सर्न आशिल्लो आमकां सगळ्या बाजारकारांक की बाबा 3rd डिस्ट्रिक्ट जाल्यार हेडक्वॉर्टर्स हे केपें आसपाक जाय म्हणून आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन CMाक आनी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्ली. त्या प्रमाणे आज ते फुलफील आमचे वीश जाल्ले आसा आनी केपेंची उदरगत आतां कोण हाडपाक शकना. हातून आमी खूब आमचे भितर एक उल्हास निर्माण जाल्लो आसा सगळ्यां मदीं आनी सगळे जाण बरे खूश आसात. म्हणजे ह्या सगळ्या बाजारकाराच्या वतीन हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हांकां थँक्यू म्हणपाक सोदतां. तुमकां खबर आसतलें भारतीय जनता पार्टीची जी ध्येय धोरण आसा जातून अंत्योदय म्हणून आसा, मागीर सबका साथ सबका विकास, ही जी धोरणां जर पळयत जाल्यार ही धोरणां घेवन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार मुखार वचत आसा आनी त्या दृश्टिकोनातून हो 3rd डिस्ट्रिक्ट केल्लो आसा जेणे करून लोकांक सगळ्यो सेवा ज्यो आसा सोयीस्कर जावच्यो, चड पयस वचपाक पडची न्ही आनी लोकांनी कामां बेगींतले बेगीन जावन लोकांक खुशी दवरपाचो आनी लोकांची सेवा करपाचो ह्या गव्हर्मेंटाचो हो एक मजबूत पांय घालून एक प्रयत्न जाल्लो आसा. आनी हांव आनी एक खोशयेची गजाल म्हणल्यार
ह्या डिस्ट्रिक्टाक नांव कुशावती दिलां. कुशावती ही न्हंय आमी ल्हानपणाच्यान त्या न्हंयेन न्हांवन घेवन आयल्या आनी वी आर कनेक्टेड टू दॅट रिवर. आनी सगळे केपेकारांक सामकी उमेद जाल्या की कुशावती नांव दिलां म्हणून हांव आनी एकदां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीचें गोंय राज्य सरकार हांकां मना काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा आनी तांकां हांव अभिनंदनाचें व्यक्त करता. जर थर्ड डिस्ट्रिक्ट जालो जाल्यार आमचो बाजार आसा तो फुलतलो, बाजारकारांक प्रॉफीट कितें जाता म्हण ह्या हेजेर कितें दिसता तुका? डेफिनेटली कशें आसा आतां जेन्ना न्यूज आयली त्या न्यूजा बरोबरच आयलें की हायवे प्लॅन जाली म्हणून. म्हणटकीर केपेंचो चौक तेंच तुमकां सांगलां हांवें, केपेंचो विकास आतां कोण हाडोवपाक शकना. ह्यान पयलीं ज्यो पळय केप्यान विकास जालो ना तो आतां जातलो आनी केपेंची बाजारपेठ म्हणजे लोक जेन्ना येतले काणकोणच्यान, धारबांदोडेच्यान, सांग्या वयल्यान चौफेर लोक जेन्ना कुडचड्या वयल्यान जेन्ना केप्यान येतले आपली कामां करपाक, जशें पयलीं जातालें, पयलीं जसो बाजार फुलनाशिल्लो तसो आतां परतोय केपेंचो बाजार फुलतलो आनी केपेंचो विकास हो घडटलो हातून आमकां मात्तूय दुबाव ना. जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आसता हें सद्या थंय कमी आसा, ते हेजेर खंयचे ना आतां पळयता? आमची म्युन्सिपालिटी बिल्डींग ही स्टार्ट जाता. इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयला आमची त्यामार बिल्डींग एक आसा. प्लस जर तर न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर करतले जाल्यार कितलोसोच जागो एवेलेबल आसा. तुमी जर पळयत जाल्यार काराळे पळयत, सुभाष फळदेसाय जो घर बंगलो आसा थंय पळयत जाल्यार थंय जागो आसा. कोर्टा ऑपोजीट म्हणजे कोर्टा त्या एरियेनी खूब कोर्टा फाटल्यान थंय जागो आसा. म्हणटकीर अशें न्ही की जागो ना. म्हणटकीर थर्ड डिस्ट्रिक्ट जेन्ना जातले तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर घडोवन येतले आनी सगळ्यो सोयी सुविधा तातूंतल्यान निर्माण जातले.